केल्लो आपलो 11वो तियात्र पाकाची सावली. तो कुड्डो मोगा तोडेना मोगा पोटाळा काय पडोना रोजगार काटे कुटे दिसोना तेजा वादळ मोडा दिया डंग डंग डिग डिग डंग डंग. तू डान्सिंग क्लास येला क्लास येला मसाला काय सांगताय माकोड झाला तू सारखो बॉय शिकवत मोड नाही गे त्या लागोय तू लोक बोले पर शिका शिकून बॉडीचे गेला त्या कितो आय दांडो एकपण तर येलो नाही मी बोले सर इथे कोण बाहेर गेली ट्रेन वर साथे शेप आहे की बायलाची शेप वर असं नाही म्हणजे तिथे शेप आहे आणि म्हणजे शेपतोय काय त्याला चोर म्हणून तिथे शेप आहे की जात एसी झाल्या मार के दादा शेप चोर क्या मुगे कुत्रा सांग ये जस्ट 17 ती उपास आहे तिथे लई तांदू ना मसऱ्या चेरी ती उपागो ती चॉकलेट इधर काळा म्हणजे हा म्हणून आऊ आकार गुण ते चोको प्रीती जिंदा आणि ऋषिक रोशन आणि आमच्या अभिमानाचे लोकांक बोटा दाखवून गाव खेळण्यास दिवची ना आमचे आणि तांचे भितर सोबी मोहम्मदची उदर आसा. आम्ही चकचकीत भांगार म्हणतात पळय ते आमकां दोंगरांनी मातयेत आनी खडपा भितर मेळटात. सोंपेपणी आमकां ते मेळना. जायते पोस्ट करून आमकां ते म्हजो पूत शिकलो इंजिनियरींग केला तेणी पूण काय तेजो तुवें आमकां अपमान केलो जाल्यार एकूच उगडास कर. जशे परी उदकान घातलेले तेल उदकाचेर वयर उठयता तेच भाशेन आमी सकयल्या जातीच्या मनशांनी आमच्या अभिमाना खातीर आमचो आवाज उठयलो जाल्यार तुमकां आस्तीक मनशांक तो एक अपमान कसो दिसता. तूं डॉक्टर उलोवपाक मात तरी वीत आसूंक जाय. वीत कितें हे कितें रे बोल्सांत हात घातल्या म्हजे कडेन उलयता आसतना बोल्सांचे हात भायर काड आणि हे पळय हे मास्क घातला ते मातशें सकयल देव मागीर तोंड पळोवपाक जाय म्हाका. अरे वा तुका सस्पेंड केल्या शिवाय कसो सोडपाचो ना. सस्पेंड आय विल किक यू आउट. आई बोला सारखी तुझी गोरी नाही तू ड्युटी सरकारी पगार खाऊन मारल्या तुमका मोस्ती उलोव तू कानारीक पेशंटाला की ठेवताय जीव दोतोर तू वागताय जाऊन गावठी तुका फुलोय देगी बायती सारखी आवटी रे सोट नको असताना वाडूयताय डायबिटीज पावर आसा म्हणून उठताय सोड्या भाशेन बेश्टोच भोगताय आणि तुकाच लॉस करून येताय मोठी.
fato Ya tu sodas Wai ludra Uloi naka Punti sodan soda puto त्याचे गोड दिसत ते तुमच्या खेळाच्या मोकात पडला जे सुखात ते आशेता ते सुख वाईट असं म्हणून त्याची भुरगे मोतीचे बिलकुल बसत तुम्ही कोयसन आणि कामे कोय त्याचे तूच मास्तर नियाल एक बात नहीं बोल तू जाना नहीं तू एक हस्ती फैमिली ने छोड़ो तू एक बामोड छोड़ो आणि गाव एक खारवी छोड़ो जर तुका दिसता एक रस्त्याच्या दुरीक आमच्या मोदी असताना आमचो एक कोण जातलो म्हणून जे मेरी तुका अवचे कार्ड सांगते कोय ओ दुसरो मोक हांव केन्नाच कशी समजूंक दिवची आय रियली लव यू I love you too नेबर पोय तो सूर्या तुवें पळयला तो सूर्या तो दीस भर आमकां उजवाड दिता आणि तेन्ना आमची सावळी आमकां आमचो सांगात दिता तो सूर्या एक फावट ते सुंदराच्या पोटात रिगले उपरांत बसून हांव तुजी सावळी जावन सदांच तुज्या सांगात आसतलो I love you मेबल I love you too.